हो काणकोण तालुक्याचो चावडी टू हायवे न्यू हायवे जाला तो इंटरनल रोड आनी हांगा उदकाची लायन गेल्या आनी ही उदकाची लायन फुटून जवळ जवळ 1.5 म्हयनो जालो व्हांवता कशी ती पळयात। काणकोणकारां पिवपाक उदक ना आनी आयल्या बी खडूळ येता, थोडे कडेन बरें येता आनी ही लायन फुटल्या कितलोसो तेंप जालो। डॅमाचें उदक सुकपाक लागलां आनी मोठ्या प्रमाणान हें उदक व्हांवन वता। हें जर उदक काणकोणकारांक जर मेळिल्लें जाल्यार काणकोणकारांची तान भागता आशिल्ली, न्हांवपाक उदक मेळटा आशिल्लें। पूण तशें कोणाक व्हडलें पडिल्लें ना, काम करनाका, म्हयन्याक पगार खंय चालू, ताका लागून ही परिस्थिती निर्माण जाली आसा। आख्खें उदक पळय कशें वेस्ट व्हांवन खंय तरी गटारान वता आनी तुमी पळोवपाक शकतात 1.5 म्हयन्याच्या वयर जालो ही लायन फुटल्यार। झाडां कशीं टवटवी आसा हाजी हें प्रूफ पळय कशें व्हांवता तें। आनी झाडांय बी सुंदर आसात कारण ह्या झाडांक उदक मेळटा आनी PWDच्या अधिकाऱ्यांक हें झाड थँक्यू म्हणटलें काय कितें अशें दिसता। आनी एक PWDचो चमत्कार हे पळय, हांगच्यानी उदक मोठ्या प्रमाणात लिकेज, हे पळय तांचो हांगा वालो बसयल्लो आसा आनी हो मोठ्या प्रमाणात लिकेज जाता आनी सगळें उदक शेतान वता। आनी तुमी पळोवपाक शकतात पळय हो तायखिळो कसो फुल्लाचो, हो तायखिळो तरी PWDक बरो म्हणटलो। ही उदक सगळें पळय सकयल शेतां वता। आतां ही शेतां आसात ती लोकांनी रोवपाक सुरवात करपाची काय कितें अशें कळना, कारण PWDन जे पर्यंत शेतां उदक सोडलां तें पळयल्यार हांगा अशें दिसता की हें जें उदक आसा तें शेत रोवपा खातीर सोडलां काय कितें। पूण लोकांक मात मनशाक पिवपाक उदक ना, ही गळटी चालू आसा पळय आनी हाजेर व्हडलेशें कोण एक्शन घेना म्हूण लोक आरोप करतात। काणकोण तालुक्याच्या चावडी पणसुले म्हणटा ती ही PWDची उदकाची लायन जी आसा ती फुटल्यार 1.5 म्हयनो जालो आनी हें उदक व्हांवन आख्खें वेस्ट जाता। पूण काणकोणकारांचो प्रॉब्लम कितें, काणकोणकारांक पिवपाक उदक ना, न्हांवपाक उदक ना आनीक उदक केन्ना आयल्यार येता आनी आयल्यार बी खदूळ येता, तें आमचें सुकपाक पावलां आनी 1.5 म्हयनो जालो हें उदक अशें व्हांवया वता। पूण PWDचे अधिकारी आनी लेबर जे आसा तांकां पडिल्लेच ना। म्हयन्याक 30 तारखेक पगार वेवस्थीत येता आनी ते जे एरियेक रावतात थंय तांकां उदक 24 वरां कंटिन्यू मेळटा। पूण पब्लिकेचें कितें, पब्लीक वर्क डिविजन म्हणटात पूण पब्लिके खातीर प्रॉपर काम जायना आनी ताका लागून काणकोणकारांनी नाराजी व्यक्त केल्या। हांगा जी पायपलायन फुटल्या ही पायपलायन जर टायमार जाग्यार घाल्ली जाल्यार हजारांनी लिटर जे वाया वता पर डे हें उदक कोणाक तरी पिवपाक मेळटालें, कोणाक तरी न्हांवपाक मेळटालें। पूण हांगा परिस्थिती अशी आसा की PWDचे अधिकारी हांगच्यान वतात येतात, खुबशे लोक वतात येतात, पॉलिटिशियन लोक येता वतात, पूण कोणाची हांगा नजर ना। AC गाडी घेवन भोंविल्ल्यान तांची सकयल नजर उरना आनी ताका लागून तांकां कळना अशें आतां लोक उलयतात। त्याच बरोबर PWDचे काही अधिकारी काही लेबर कामाक आयल्यार येतात ना जाल्यार येनात। काही अधिकारी ऑफिसान गेल्यार लोकांक नाकाशी उडवातुडीची उत्तर दितात, पूण ज्या जाग्यार खंय काम करपाची करनात, फक्त 30 तारखेची वाट पळयतात काय कितें अशें म्हूण आतां लोक उलयतात। त्याच बरोबर भितरल्यान मेळिल्ल्या म्हायतीनुसार जे अधिकारी आसात, जे काही लेबर आसात ते व्हडलेशें लक्ष घालनात आनी विचारल्यार पयलीं म्हणटाले लोक आसात ते इलेक्शन ड्युटी आसा म्हूण आनी आतां जे आसात ते लिव्हीर आसात अशें म्हूण आयकता आनी ताका लागून ही जी कामां आसात ती पेंडींग उरतात अशें लोकांनी आरोप केला। त्याच बरोबर लोकांनी गव्हर्मेंटा कडेन डिमांड केला की जातले बेगीन ह्या अधिकाऱ्या कडच्यान ही कामां करून घेवची, ना जाल्यार ह्या अधिकाऱ्यांक दुसरे कडेन ट्रान्सफर मारून दुसरे अधिकारी हाडचे अशें बी लोक मागतात। इन गोवा खातीर विशाल प्रभू गांवकार, काणकोण।